पयल्याय म्हूण आमकां भुरग्यांक तुज्या हे पवित्र मिसाचे बेगेक दोनया वोय उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोटकोटी तारगां वोय उबारून आमची गरीब काळजां आयज तुका दिता कोटकोटी तारगां. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगल भावणी भयणीनो, आयचे हे मीस भेटयता देवगिना पिंटो. आज तिचो आयज जल्माचो दीस. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तिचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं, सदांच तिका आपल्या हाताखाल रावन तिका राखूंक सांबाळूं आनी तिचे बरी भलायकी पासत ह्या मिसांत आमी मागता. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागता एड्रियल एंजल मेंडस ह्या भुरग्याचो देवान ताचेरूय आपलो आशिर्वाद घालूं. लॉर्ड ब्लेस हिम ऑलवेज, कीप हिम इन हिज लव, केअर अँड प्रोटेक्शन. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया चर्चिल आनी मनीषा डायस हांचे आयज काजराचे एनिवर्सरी, 9 years ऑफ देअर मॅरेज. आनी ताच्या धाकटुल्या भुरग्याच्याय पासत आमी मागुया ह्या मिसांत देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं, सदांच तांकां मोगान आनी एकवटान दवरूं आनी सदांच तांच्या कुटुंबान मोग शांती आसूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया पोरकोत्रेच्या आत्म्या पासत ऑफर्ड बाय वितोरिना डासिल्वा आनीक फादर पेद्रो फेरांव आनी ताचे फामील आनी ताचे एन्सेस्टर्सचे पासत तांचे सगळे आत्म्या पासत हे मिसांत आमी मागुया सोल्स ऑफ आगोस्ट आनी कॉन्स्टान्सिओना कोरेया, सोल्स ऑफ मारिया जुलिएटा परेरा ऑफर्ड बाय लॉरेन्स कार्डोजो अँड वेलेन्सिया कार्डोजो, आनी द सोल ऑफ फिलिस रेंजल कालूच भायर पडली ती तिलामोलची मदर ऑफ एंजेला. वी प्रे that the Lord have mercy upon her, forgive her her sins and take her to his heavenly kingdom. मोगल भावणी भयणीनो, ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत हांव दूख दोरतल्यांक भोगसण दिवच्याक तुका बापान धाडला. सुमया काकुतकोर, सुमया काकुटकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकुतकोर. क्रिस्ता काकुटकोर. आमचे खातीर विनोती कोरच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सुमया काकुतकोर. सुमया काकुटकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या कोणवाळ्या बापा, आमचे वेली सगळीं विघ्नां पयस कर. अशें ओतम्याक आनी कुडीक कसलीच आडखळ नासतना खुशाल मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां करपा दी. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाग्यवंत जुवांवाची दुसरी चिटी वेले वाचप. बापान आमकां जोशी आज्ञा केल्या तशी स्वता पोरमोणे तुजी भुरगीं चलतात म्हूण पळोवन म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयता जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय, बोगोर ओरोंबाक आमकां दिल्ली तीच आज्ञा. आनी हें मागणें कोत्ता, एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताजे आज्ञा पोरमोणे जिवंक एकूच ओरोंबाक धांवन तुमी ही आज्ञा आयकल्या, तिचे पोरमोणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशा सोयम घेवन आयलो म्हूण मांडून घेनात तसले जायते बुलोवणे संवसारांत शिपडल्यात. बुलोवणे म्हणल्यार तेच, क्रिस्त विरोधी म्हणल्यार तेच. चोत्रायेन चलात, नाजाल्यार सगलो तुमचो वावर निर्फोळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें नात. जो कोण क्रिस्ताचे शिकवणेन भितर रावना, बोगोर त्या वोन पेल्यान वेता, ताचे सोवे देव ना. जो कोण
ताणेन शिकयलां तें सांबाळटा ताचे सवें बाप आनी पूत आसात. देवाचें उतर हें देवाचे वडुपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराची समूड सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सर्वेस्पराची समूद सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. नितोल निर्मोल जिविताची सर्वेस्पराची समूड सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. ताची खुशी पाळटात ती सगल्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. सर्वेस्पराची समूद सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेलो म्हाका कोट सोरूंक दिवं नाका. तुजेर पातक करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजान बाळगून दवरतां. सर्वेस्पराची समूद सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या चाकरांक बोळेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समूर्त नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. सर्वेस्पराची समूद सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, जशें नोयेच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. नोय तारवांत भितर सरलो तो दीस पर्यान लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो. त्या म्हणसर पर्याळो आयलो आनी तांकां सगल्यांक बुचकोळावन मारली. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता कोयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोट सोदोमांतलो भायर सरलो त्या दिसा स्वर्गार्थांव उज्या आनी गोंडगोडाचो पावस पडून तांचो सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाचो पूत उक्ती दिश्टी पडटलो त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतूच कोण पाटसार आनी ताचे मुस्तायकी घरांत आसत जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सकयल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसत ताणें पाठी वेचें न्हय. लोटाचे बायलेचे उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो ताचो इबाड कोत्तलो आनी जो इबाड कोत्ता तो आपलो जीव सांबाळटलो. हांव तुमकां सांगतां, ते राती दोग जाण एका अंथरुणार न्हिदलोले आसतले, पूण तांतल्या एकल्याक वतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. दोगी बायलो एका दांत्यार दोलून आसतल्यो, पूण तांतले एकलेक व्हरतले आनी दुसरेक सांडटले. तांणी ताचे लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोदें आसत थंय गिदूय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगल भोवणी भयणीनू, स्तोत्र 119 दावी वोडी हांगासर बरयलोलें आसा. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेल्यो म्हाका कोड सोरूंक दिवं नाका. सगल्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुज्या आज्ञा वेल्यो म्हाका कोड सोरूंक दिवं नाका. मोगल भोवणी भयणीनू, the word of God says, with my whole heart I search you, Lord. Do not let me go away from your commands. हो नोव्हेंबराचो म्हयनो आनी ह्या आख्या म्हयन्यांत आमी मेल्ल्यांचो आमी उगडास कोत्ता. तांचे पासत आमी मागता, तेर्स कोत्ता. तांचे ओतम्या पासत ही ओतमे परगोत्रींत आसात तांकां स्वर्गीचें सूख फावो जावंक. आनी जायतीं लोकां मिसाय दितात
आत्म्याचे पासत तांचे पासत मागूंक. मोगाल भावनी भयणीनो, आयज देवाचें उतर आमकां कितें सांगूंक सोदता. जायते फावटी मोगाल भावनी भयणीनो आमी आमच्या जिवितांत पातोक आदारता. पातोक आदारप म्हणल्यार आमी सांडून वेता देवाक. देवा कडसून आमी पयस वेता. वी गो अवे फ्रॉम गॉड्स प्रेझन्स. त्या पासत सुरवातीक हे स्तोत्राचें उतर आमी म्हणलां तुमकां टू टेल यू. स्तोत्र 119 10वी वडी. देवा हांव तुका सोदीत आसा म्हज्या काळजांत हांव. डू नॉट लेट मी गो फार फ्रॉम यू. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकिलां जेजू दोग जाण मनशाची खबर सांगता, नोवाची आनीक लोताची. हू आर दीस पीपल? पयले सुवातेर मोगाल भावनी भयणीन हे दोनूय प्रमाणीक मनीस. प्रमाणीक मनीस कोण? जी कोण देवाच्या आज्ञाचे काळ व आज्ञा आपल्या जिवितांत पाळटात ती. द वर्ड ऑफ गॉड इन जेनेसिस, उत्पत्तीचे पुस्तक 26 9वी वडी हांगासर नोवाची खबर आमकां सांगता. Noah was a righteous man before God and he walked in the sight of God. देवाच्या आज्ञाच्या प्रमाणे तो चलतालो, तो प्रामाणिक मनीस आसलोलो. A righteous person always walks with God. In other words, he lives the commandments that God asks him to live in his life. कितें घडटा हांगासर पळयात. Everyone else was living in sin. जे दिसाक नोवा तारवांत भितर सोदता, नोवा लेफ्ट that place and entered the boat. सगल्या केसवातेचो कितें जाता? निसंतण जाता. The finished. In other words, there was only one righteous man there. एकूच प्रामाणिक मनीस आसलो. कोण? नोवा. He was saved, others were finished. दुसरे म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनो जेजू लोटाची खबर सांगता. लॉट सोदोम, ही वॉज इन टायर एंड सायडन, हांगासर तो जियेतालो, रावतालो. पूण जेन्ना हो प्रमाणीक मनीस लॉट सोदोम नगरांतलो भायर सोदता, त्या नगराची निसंतण जाता. आमची कूड जावन आसा देवाचें मंदिर. गॉड स्पिरिट लिव्स विदिन अस. द मोमेंट द स्पिरिट डिपार्ट्स फ्रॉम हियर, the body or the temple which was there of God is now destroyed. जेन्ना आमी पातकांत आमी जियेता, when we are not able to accept things in our life, when we are not able to understand, we are not able to live the commandments, तेन्ना आमी मोगाल भावनी भयणीनो पयस वता. Even at that time, if we search for the Lord, देव आमकां मेवता. He comes after us. देवाचें उतर आमकां सांगता 19 जेरेमियाच्या प्रवादीच्या पुस्तकान 19 13वी वडी. जर तर तुमी तुज्या काळजांत म्हाका सोदची जाल्यार हांव तुमकां मेवतलो. आय विल लेट यू फायंड मी इफ यू सर्च मी विथ युअर हार्ट. स्तोत्र. देवा हांव तुका सोदीत येता. आय एम सर्चिंग यू लॉर्ड फ्रॉम माय हार्ट. हाऊ मेनी ऑफ अस आर रियली सर्चिंग गॉड फ्रॉम द हार्ट? देव सांगता म्हज्यो आज्ञा पाळ. आयचे पयले वाचपांत लेगून आमी आयकलां देवाच्यो आज्ञा पाळप म्हणल्यार देवाच्या सांगातान चलप म्हणल्यार मोगान जिवोवंक. टू लिव्ह इन लव. दॅट इज वॉट गॉड वॉन्ट्स अस टू डू. टू लिव्ह इन लव, इन अंडरस्टँडिंग, टुगेदरनेस विथ वन अनदर. जर तर तूं मोगान रावना, तूं देवाची आज्ञा पाळिना तुज्या जिवितांत, देव गॉड इज फार अवे. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकिलां गॉड इज नॉट विथ यू. If you don't accept Jesus as the Son of God, God is not with you. Accepting Jesus म्हणल्यार ताची आज्ञा पाळूंक. देव कितें आमकां सांगता तें आमच्या जिवितांत पाळूंक. That is the meaning. Jesus is simply saying, when the presence of God is not there, many other evil will come and destroy. देवाची कृपा मागुया. आयज वायरस आमचे संवसारांत आसा. देर आर स्टील सम रायचियस पीपल इन दीस वर्ल्ड. वेन यू आर विथ द रायचियस पीपल, नथिंग विल टच यू, नथिंग विल हार्म यू. यू आर स्टील. दिस इज वॉट गॉड मेसेज. देव आमकां कितें सांगूंक सोदता? प्रामाणीकपणाचें जिवीत. सगल्यांक आमकां प्रामाणीकपणाचें जिवीत चलोवंक. देन यू हॅव नो फियर ऑफ एनीथिंग.
God is there to protect you. God is there to save you. God is there to lift up your spirits. Daily आमची बेटोगाटा आमची काळजां तातून घालता आमची मोनां तुका अर्पिता स्वीकार कर म्हूण प्रार्थून मागता गोवा उंडो आत्रार हाडटा Nakan soros समर्पिता आमचे सुख दुःख सोर्बेटयता मानून घे म्हूण विनोद करता मोगाळ भोवणी भोणीनू हे आमचे बलिदान देवा बापाक मानतात असले जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, ह्या बलिदानांत तुझ्या पुताच्या कोश्टा मरणाचो समारोह आमी चलयता. ही आमची भेटवणी प्रश्न जावन मानून घे आनी आमच्या दिसपट्या जिवितांत जेजूच्या कोश्टांनी मोगान वांटो घेवंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर्फकाल आनी सोर्फताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरमता. जिव्या बावरतान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा. तीर बरवाशान ताच्या मोहिमेवंत येण्याक ओत्रेट्टा. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. तिसरो जबाब घेवन बावरताचो गूट परगटुया. तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपोवनी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतलामा सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वटेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुज्या पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर.
आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हणून मी मागता आंकवार मारये देवाची माये संगती तिच्या पोती बागीवंत झुजे बागीवंत दोर मृता आणि सोर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा सर्वंदोन आणि वैभव तुका सासनाच्या सासनांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयला तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांतांव बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडो दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान वतरेकताव. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनांत. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर उटाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावरताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक चुयात बरी करून पळयात आनी काळजांत गिव फ्रॉम द हार्ट देवाची शांती दिवं एकामेकाक. Peace. देवाचे शेली संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. मोगाल भावनी भयणीनो, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोच्या जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या पवित्र जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जेवणा वरवीं आमकां फावो जालां तें सुर्गीचें बोळ खऱ्या मनान केल्ले चाकरेन आमचे भितर थोपच्याक तुजो मोगाचो आत्मो आमच्या काळजांनी घाल. हो उपकार आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Gesù आमचे मोदें दवरून
एकामेकाक प्रितीन दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची खूब जेजू आमचे मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं चलया आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची खूब जेजू चल्लो मोगा रस्तो आमी दवरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी कोरया